मंत्री विश्वजित राणे यांच्या अध्यक्षतेखाली नगर नियोजन खात्याच्या बोर्डान प्रादेशिक आराखडा 2021 महत्वाची दुरुस्ती केल्या। या निर्णयाप्रमाणे चोपडे, मांद्रे आणि हरमल वाठारातली वट्ट 15 लाख चौरस मीटर जमीन परतून नो डेव्हलपमेंट झोनात वर्गीकरण केल्या। या निर्णयाक लागून पर्यावरण संरक्षणाक चालना मेळटली। परत एक फावट गोयच्या राजकारणात एक नवं ट्विस्ट पळोवपाक मेळ्ळा। सत्तरीचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजित राणेंचें विधान चर्चा केंद्रांत आयलां। म्हाका फक्त सत्तरीत रोजगार जाय, तुमी रोजगार दिलो जाल्यार हांव तुमच्या वांगडा उबो रावतां अशें तांणी स्पश्ट उतरांनी सांगलां। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या जल्मदिसाच्या आदल्या दिसा होर्णा वाठारांत दिल्ल्या विधाना वयल्यान राजकीय मार जातात जायते प्रस्न उपरासल्या। मकाजान वाठारांत बँके भायल्यान अशोक कुमारांचो अपहरण करून तांकां जिवे मारपाची धमकी दिवन 3 लाख रुपया लुटपेट ओळयेच्या मुखेल सूत्रधाराक मायणा कुट्टरी पुलिसांनी अटक केली। निलेश यादव अशें दुबाविताचें नांव आसा। आपूण ईडीचो अधिकारी आशिल्ल्याचें सांगून हो गुन्यांव केल्लो। बोर्डा फातोड्या वाठारांतल्या अशोक कुमार हांणी हे विशीं कागाळ केल्ली, ते प्रमाण सांपळ रचून पुलिसांनी दुबाविताक अटक केली। राघव चड्डा हांणी शुक्रारा आम आदमी पक्षांतल्यान राजीनामो दिलो। पक्षात गंभीर फूट पडिल्ल्याचो दावो करीत राज्यसभेतले 7 खासदार भाजपात प्रवेश करतले अशी म्हायती दिल्ली घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत राघव चड्डान दिली। गोंय शारांत मंडळान घेतिल्ल्या 10वेच्या परीक्षेचो निकाल आयतारा 26 एप्रिलाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो। ही परीक्षा 13 मार्च ते 9 एप्रिल मजगतीं जाल्ली। राज्यभरांतल्या वट्ट 32 परीक्षा केंद्रांचेर ही परीक्षा घेतिल्ली। वट्ट 20,659 विद्यार्थी हे परीक्षेक बशिल्ले। तातूंत 10,819 चले जाल्यार 9,840 चलयांचो आस्पाव आसा।
वेगवेगळ्या कारणांक लागून वाडप वचपी दुयेंसांक लागून दर एकल्या नेमान आपली भलायकी तपासणी करप गरजेचें आसा. गोंयांत सध्या वेगवेगळी दुयेंसां वाडत आशिल्ल्यान डायलिसीस युनिट पंचायत पावण्यार येवचे न्ही म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हुस्को उक्तायलो. हे युनिट फक्त मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी मर्यादीत रावचे इतलीच आपली इत्सा आसून राज्यभर चलपी हेल्थ विथ आयुर्वेद शिबिरांत वांटो घेवन आपल्या भलायकीची जतनाय घेवन दुयेंसां पासून आपली राखण करची अशें आवाहन मुख्यमंत्र्यान केलें. हेल्थ विथ आयुर्वेद शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयलो. फाटल्या कांय दिसांनी वाडिल्ल्या खर उष्णतेक लागून गोंयच्या लोकांक त्रास सोंसचे पडल्या. उष्णताय ल्हार चड खर जायत आसा पूण हे उष्णतेक थाकाय दिवपी खबर म्हळ्यार फुडले 25 ते 26 2 दीस राज्यात दनपारच्या आदेसाक पावस शिरशिरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 27 ते 30 मेरेन राज्यातले उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यात हवामान सुकें आसपाचो अदमास उक्तायला. कुडचडे रवींद्र भवनात सोमवार आयतारा जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात पंटेमळ वाठारांतल्या 19 वर्साच्या जयस्वाल डिनीज ह्या तरणाट्याक हॉस्पिटलांत व्हरतना मरण आयलें. ह्या घडणुकेक लागून तरणाट्याची फामील आनी थळावे तिडकल्यात. अपघाताक कारणीभूत आशिल्लो ट्रक रोखडोच सोडिल्ल्यान तांच्यांनी नाराजी उक्तायली. हो ट्रक फांतोडेर चिरे घेवन वतालो. चिरेखंड बंद आसा मात सकाळी ओव्हरलोड ट्रक खंय वतालो हाचेर पुलिशेन कारवाय कित्याक करूंक ना अशें थळाव्यांचें म्हणणें. ही ट्रकाची येरादारी बेकायदेशीर अशें म्हणीत शुक्रारा लोकांनी बॅरिकेड्स घालून रस्तो आडायलो. आमकां न्याय दिवचो अशी मागणी भुरग्याच्या फामिलीन तशेंच थळाव्यांनी केल्या. ट्रकाचो धनी आनी चालकाचेर खर कारवाय करची अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. मजगतीं कुडचडे पुलिशेन बॅरिकेड्स काडून येरादारी सोडली. तशेंच येरादारी पुलीस तैनात करतले आनी ट्रक धनयेचेर कारवाय करतले अशें आश्वासन दिलें. दिवचलच्या मयेसत हेर वाठारांत वांयगण शेतां वेळार आनी समाधानकारक पिकल्या. देखून अंदू 4 गोटे चड मेळटले अशी आस्त शेतकारांनी उक्तायल्या. सध्या वांयगण भात पिकाची लुवणी आनी मळणीची गडबड चालू आसा. गोयचे राजकीय वातावरण गरम जावपाक लागला. पेडणे मतदारसंघाचेर दावो करीत वास्कोच्या घडणुकेचेर आदले मंत्री मनोहर आसगांवकारान आक्रमक भुमिका घेतल्या. पेडणे सिटाचेर आपूण दावो करतलो अशें स्पश्ट केलां. तेच बरोबर वास्कोचे घडणुकेक लागून भायल्यांनी गोंयची शांतताय इबाडची न्ही अशी शिटकावणी दिल्या.
मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांका वाडदिसाची हुनहुनीत परबी. तांका बरें आयुष्य आरोग्य प्राप्त जावचें म्हणून देवा लागीं मागणी. परबी भेटोवपी संकल्प आमोणकार, आमदार, मुरगांव मतदारसंघ आनी SID CGL चे अध्यक्ष आनी श्रद्धा संकल्प आमोणकर, नगरसेविका, मुरगांव नगरपालिका. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नुस्तेमारी खात्यान गोंयच्या दर्यांत 1 जून ते 31 जुलय 2026 मेरेन नुस्तेमारीचेर बंदी घालपाचो आदेश दिला. ह्या काळात नुस्तेमारी खातीर ट्रॉल नेट आनी पर्सीन पद्दती वापरपी यांत्रिक ट्रॉलर आनी बोटींग ही बंदी लागू जातली. पूण नुस्तेमारी खातीर गिल नेट पद्दत वापरपी नोंदणीकृत पारंपारीक बोटींग ह्या बंदींतल्यान सूट दिल्या. ह्या बंदी फाटलो हेतू एकूच, नुस्त्यांक प्रजनन करपाक वेळ दिवप. सतत नुस्तें मारल्यार दर्यांतलो नुस्त्याचो सांठो उणो जावंक शकता. परतून नुस्त्यांची संख्या वाडोवपा खातीर ह्या काळात यांत्रिक नुस्तें मारपाक मेळना. नुस्तेमारी बंदीच्या काळात पारंपारीक नुस्तेमारीचेर भर दितात. ह्या काळात गिमाच्या दिसांनी सुकें नुस्तें खातात. बंगळुरू विमानतळाचेर गांजाची तस्करी करप्या आड खर कारवाय करप सुरू आसा. एप्रिल 14 ते 21 एप्रिल मजगती केल्ल्या कारवायेत सुमार 25 कोटी रुपयांचो 70 किल हायड्रोपोनिक गांजा जप्त केल्लो आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे प्रवाशी खंय बँकॉक सावन बंगळुरू आयिल्ले. ह्या पुराय प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. ओडिशाच्या झारसुगुडा जिल्ह्यात जाल्ल्या घोळ्या वखदां आड केल्ल्या कारवायेत 3 जाणांक अटक केल्ली आसा. ह्या कारवायेत गांजा, फायर आर्म, लायव्ह एम्युनिशन आणि 4.87 लाख रुपये रोकड सापडले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे 3 जाण खंय चोरयां गांजाची तस्करी करताले. खासा करून उद्देगीक तशेंच रेजिडेन्शियल सुवातींनी करतात अशेंय उक्ताडार आयला. महाराष्ट्रातल्या जालन्यात केल्ल्या कारवायेत बेकायदेशीर जुगाराचो पर्दाफाश केल्लो आसा. ह्या कारवायेत पुलिसांनी 32 जाणांक अटक केल्या. तशेंच 42,43,640 रुपया जप्त केल्या. त्या भायर अशा पद्दतीच्यो कारवायो सुरूच दवरपाचो इशारो पुलिसांनी दिल्लो आसा.
भारतीय रेल्वे मंत्रालयान गिमाच्या दिसां खातीर खासा 18,262 समर ट्रेनी ट्रिप्स प्लॅन केल्यात. ह्यो ट्रिपी 15 एप्रिल ते 15 जुलय 2026 मजगती चलतल्यो अशें कळटा. हातूंत दिल्ली, मुंबय तशेंच पुणे आनी सुरत, अहमदाबाद आनी बंगळुरू सारख्या मुखेल शारांचो आस्पाव आसा. ह्या निर्णया खातीर ह्या म्हयन्यांत घरा परतुपी लोकांक ही रेल्वे सेवा सोयीची थारतली अशें स्पश्ट दिसता. ओडिशात सध्या हीट वेव्हची खर लक्षणां दिसपाक लागल्या. सध्या साबार जिल्ह्यांनी 40 अंशा परस मायज तापमानाची नोंद जाल्ली आसा. भारतीय हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण साबार जिल्ह्यांक सध्या हीट वेव्हाचो येल्लो अलर्ट जारी केल्लो आसा. सगळ्यात चड 45 अंश डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्ली आसा. देखून सध्या सगळ्या नागरिकांक गरजेची कुयदाद घेवपाचो म्हत्वाचो सल्लो दिला. त्या भायर घराच्या भायर सरतना लेगीत काळजी घेवपाक सांगल्या. मजगती सकाळच्या 11 ते 3 मदीं सगळे सेन्स तशेंच सरकारी कामां टाळपाचोय सल्लो दिला. भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या अदमासा प्रमाण केरळम राज्यात सध्या हीट वेव्हची खर लक्षणां नदरेक पडल्यात. सध्या केरळमात 41 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर केरळमच्या कांय जिल्ह्यां खातीर हीट वेव्हचो ऑरेंज अलर्टूय जारी केल्लो आसा. मजगती सकाळच्या 11 ते 3 वरां मजगती घराच्या आनी कामाच्या सुवाती भितरूच रावपाचो सल्लो केरळम राज्य आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान दिल्लो आसा. एके वटेन उत्तर पूर्व आणि दक्षिण भारतात हीट वेव्हची खर लक्षणां स्पष्ट दिसपाक लागल्यात. मात दुसरे वटेन जम्मू काश्मीरात पावसाची लक्षणां आशिल्ल्याचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. एप्रिल 25 ते एप्रिल 28 मजगती गडगडाटा सयत पावस पडपाची चिन्ह आशिल्ल्याचें कळटा. देखून सगळ्यांक ह्या विशीं सादूर रावपाचो सल्लो दिल्लो आसा. दिसाच्या निकता आसत तर डिमेन्शियाचो धोको वाडपाची शक्यताय तज्ञांनी उक्तायल्या. जे लोक रातच्या शिफ्टीक काम करून दिसभर दितात तांकां ताण, ओबेसिटी तशेंच अल्झायमर सारख्या दुयेंसांचो धोको आशिल्ल्याचें उक्ताडार आयला. लिम्फेटिक सिस्टमात हानिकारक प्रथिनां तयार जातात जांकां वेळचे वेळार काडून उडोवप सक्तीचें आसता. ना तर आमच्या मेंदवाच्या भलायकेचेर ताचो परिणाम जाता अशें दोतोरांचें म्हणणें. वाडटी पिराय, न्हीद सारकी जावप ना ओबेसिटी ही लिम्फेटिक सिस्टम फेलियराची कारणां थारवतात. मात जे वेळार न्हिदतात, वजन नियंत्रणात दवरतात ती विकारा पासून पयस आनी निरोगी उरतात अशें तज्ञांनी स्पश्ट केलां.
गिमाळ्या दिसांक सुरवात जाल्ली आसतना ताका काळजाच्या आताक किंवा हार्ट फेलियर दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें संशोधनांतल्यान उक्ताडार आयलां. तशेंच जांकां फुफ्फुसाचें दुयेंस आसा तांणी लेगीत दिसाचेच भायर पडचें किंवा हवेत प्रदुशणाचो लेवल उणो आसतना घरांतल्यान भायर पडचें न्ही असो सल्लो दोतोर दिवपाक लागले. मजगतीं दोतोरांनी व्यायाम करपाक प्राधान्य दिवचें आनी वेळचे वेळार जतनाय घेवची असो सल्लो दिला. जांकां उच्च रक्तदाब आसा तांणी दिसाक एक केळें खाल्ल्यार खूब बरें आशिल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. दोतोरांच्या सल्ल्या प्रमाण उच्च रक्तदाबाच्या दुयेंतींनी दिसाक एक तरी केळें खावचें. केळ्यांत ह्या दुयेंसाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर म्हत्वाचें अशें सुमार 400 ते 450 mg पोटॅशियमाचें प्रमाण आसता, जें कुडींत मिठाच्या प्रमाणाचेर नियंत्रण हाडपाक मजत करता. भायल्या खाणाचें सेवन चड जाल्ल्या कारणान कुडींत मिठाचें प्रमाण वाडटा, जाचेर गुळयां परस नैसर्गीक ताबो दवरूं येता अशें खुद्द दोतोर आतां सांगतात. संधिवात ही आता एक सामान्य दुयेंस जावन रावला. हातूंत संधीचे दुखण्याक लागून बरेच त्रास सोंसचे पडटात. खासा करून हे जाणट्यां मदीं चड पळोवपाक मेळटा. संधिवाताचो त्रास जावप्यांनी हळद, नुस्तें, पाल्याची भाजी, बेरी, ड्रायफ्रुट्स आदी खाणाजेवणाचें सेवन केल्यार ह्या दुखण्यापासून विसव मेळयता. हळद ही भारतीय मातयेंतली आशिल्ल्यान वखदी गुणान भरिल्ली आसा, जातूंत आशिल्ले एंटी इन्फ्लेमेटरी आनी एंटी ऑक्सिडंट गुणधर्माक फायदेशीर थारतात. तशेंच पालेची भाजी खाल्ली जाल्यार म्हत्वाची जीवनसत्वां, खनिजां मेळटात. त्या भायर कॅल्शियम, मॅग्नेशियम भरपूर प्रमाणांत आसतात आनी ह्या सगळ्यांचो हाडांच्या भलायकेचो आनी सांध्याचें कार्य करपाक मजत करतात. भाजयेच्या पानांच्या रंगात वनस्पती रसायनां असतात, जांचे गुणधर्म खुणीक बरे पडटात. ड्रायफ्रुट्स खाल्ल्यान ओमेगा 3 फॅटी ॲसिड आशिल्ल्यान संधिवाताची लक्षणां उणी करपाक मजत जाता. जायते जाणांक तकली दुखप तर गुळी घेवप, थंडी वा जोर आयलो जाल्यार गुळी घेवपाची संवय आसता. दोतोराचो सल्लो घेनासतना अशा पद्दतीन गुळी घेवप साप्प चुकीचें. हाका लागून भलायकेचेर वायट परिणाम जावं येता. इतलेंच न्हय तर एप्लास्टीक एनेमिया सारको जिवाक धोक्याचो आशिल्लो रोगूय जावपाची शक्यताय उप्रासता. जेन्ना आमच्या कुडींत रक्तपेशी तयार करपी संस्था उण्यो जातात तेन्ना एप्लास्टीक एनेमियाचो धोको वाडटा. ह्या दुयेंसाच्या दुयेंतींनी वाड जाल्ली पळोवपाक मेळटा, पूण ह्या दुयेंसाचें मूळ कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. वाडट्या गरमेत कुडींत उदकाचें प्रमाण कमी जावन डिहायड्रेशन जावपाची शक्यताय आसता. तेन्ना अशा वेळार टेट्रापॅकाक मेळटात ते ज्यूस पिवच्या बदला फ्रेश वा ताज्या फळांचो ज्यूस पिवपाक पसंती दिवप बरें. ताज्या फळांचो ज्यूस पिल्यार आंगांत गरजेचें हायड्रेशन आनी उर्जा मेळटा, जाका लागून वाडट्या उश्णतायेचो त्रास कमी जावपाक मजत जाता. ताज्या फळांचो ज्यूसाचें सेवन केल्यार शरिराक म्हत्वाची पोशक तत्वां, एंटीऑक्सिडंट्स, विटामिन्स आनी मिनरल्स मेळटात, जाका लागून आमच्या कुडींतल्या उदकाचें प्रमाणूय कमी जायना आनी गरमेत शरिराक दीसभर घटमूट रावपा खातीर मजत जाता.
JACC आशयच्या संशोधन अहवालाप्रमाणे डिप्रेशनान आशिल्ल्या दादल्यांक काळजाच्या दुयेंसाचो धोको 1.39% आणि बायलांक 1.64% आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. इतलेंच न्हय तर दादल्यांक परस बायलांक स्ट्रोक, काळजाचें दुयेंस, मायोकार्डियल इन्फेक्शन, एंजिना पेक्टोरिस आनी एट्रियल फायब्रिलेशनाचोय धोको चड आशिल्ल्याचें दिसून आयलां. तज्ञांच्या मतान बायलांच्या आयुश्यांत जायते बदल जातात, जाका लागून डिप्रेशन येवपाची शक्यताय आसता. WHOच्या अहवाला प्रमाण संवसारांतले सुमार 30 कोटी लोक सध्या डिप्रेशनाचो त्रास सोंसतात. दादल्या परस बायलां मदीं डिप्रेशनाचें प्रमाण 50% चड दिसून येता. दर वर्सा 7 लाखां परस चड लोक डिप्रेशनाक लागून आत्महत्या करतात. भारतांतूय ही समस्या नेटान वाडटा. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां वाडदिसाच्यो उर्बे बरीत परबी. तांकां बरें आयुश्य आरोग्य लाभूं इतलीच देवा लागीं मागणी. परबी भेटोवपी श्री मायंड गेम्स. तुमच्या घरच्यांक वा इश्टांक तांच्या वाडदिसाक वा कसल्याय सुवाळ्याक गिफ्ट दिवपाचें आसा जाल्यार तुमकां आतां भिवपाची गरज ना. श्री मायंड गेम्स हांगासर तुमकां मेळटलीं खेळणी, स्टेशनरीच्यो वस्तू, शोभेचें सामान आनी खूब कितें कितें. श्री मायंड गेम्स, शॉप नंबर 3, ग्राउंड फ्लोर, बोर्डे, ITI लागसार, दिवचल, गोंय. पिनकोड 403504. दुसरो पत्तो जावन आसा शॉप नंबर 2, ग्राउंड फ्लोर, सेंट क्लारा हायस्कूल लागसार, असोनोरा, गोवा. पिनकोड 403503. अधिक म्हायती खातीर 8999130767 वा 8530315577 ह्या नंबराचेर संपर्क साधात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.